जीएसटी शुल्क आणि येणावळीची माहिती राज्यांकडल्यान घेतल्या उपरांतूच बांदकाम मळावयलो जीएसटी शुल्क आणि हेर समस्यांचेर निर्णय जातलो अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां। बांदकाम मळावयल्या जीएसटी प्रश्नाचेर स्थापन जाल्ल्या मंत्रीगटाची बसका दिल्लीत जाली। मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणाखाला ही बसका जाली। सरकारान 156 वखदांचेर बंदी जाहीर केल्या। हातूंत भलायकेक धोको आशिल्ले अँटीबायोटिक्स, पेन किलर तशेंच मल्टीविटामिन्स गुळ्यांचेर बंदी घाल्या। भलायकी मंत्रालयान ह्या विशींची अधिसुचोवणी जारी केल्या। तेवीस ऑगस्ट 2024 हो दीस पयलो राष्ट्रीय अंतराळ दीस म्हणून मनयतात। ह्या दिसाक पूर्व वर्सा चंद्रयान 3 यशस्वीरित्या अंतराळांत लँडिंग केल्ले। तशेंच हो दीस सगळ्या विज्ञानिकांनी आयज मेरेन ह्या क्षेत्रांत दिल्ल्या तांच्या योगदानाकूय तितलोच म्हत्व दिता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तशेंच हेर फुडाऱ्यांनी ह्या दिसाची परबी भेटयत ट्वीट केले। पांट्यार जामावले 18 वर्साच्या मोहम्मद शबीर खान हाका कुशावती न्हंयत बुडून मरण आयलें। मेळिल्ल्या म्हायते प्रमाण तो उदकाचे झोती वांगडा व्हांवन गेल्लो। उपरांत थळाव्यांनी आनी कुडचडे उजो पालोवपी दळान कुडीचो सोद घेत कूड उदकांतल्यान भायर काडली आनी फामिलीच्या सुवाधीन केली। भारतीय नंबर प्लेट आशिल्ली बस नेपाळांतल्या एका न्हंयत कोसळ्ळी। ही बस भारतीय पर्यटकांक घेवन वताली। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या बसीत सुमार 40 भारतीय प्रवासी आशिल्ले। तातूंतल्या 14 जाणांक मरण आयलां। ही बस काठमांडू येवपाक परतताली अशें कळटा।
पणजी महानगरपालिकेन शुक्रारा सावन पणजेच्या अष्टमी फेरये खातीर अर्ज दिवपाक सुरवात केल्या. अर्ज भरपा खातीर एकूच दिसाची मुजत दिल्या. अर्ज भरपा खातीर लोकांनी महानगरपालिके मुखार गर्दी केल्ली. ही फेरी 26 ऑगस्टा सावन सुरू जावन 12 दीस चलतली. मडगांव आयडीसी नुस्त्याची फॅक्टरी तशेंच हेर घाणयारे उदक सांज उदेदे आरियल वाठारांतल्या शेतांनी सोडिल्ले शेतांतली नुस्तीं मरपाक लागल्यात. बुधवारा वेळीचो आमदार तशेंच गोंय प्रदूषण नियंत्रण महामंडळान आरियल वाठारांत वचून पळोवणी केली. गोंय प्रदूषण नियंत्रण मंडळान कांय नमुने एकठांय करून चांचणी खातीर धाडून दिल्यात. नावेलचो मनोहर पर्रीकर इंडोर स्टेडियम भाड्यान लग्नाक दिवपाच्या सरकारी निर्णयाक थळाव्या लोकांनी आनी खेळगड्यांनी खर विरोध केला. हो लग्नाचो हॉल न्ही जाल्यार तो स्टेडियम आशिल्ल्याचे खेळा मंत्र्यान मतींत धरपाक जाय अशें तांचें म्हणणें. भारतातल्या 95% परस चड गांवांनी आयज 3G आनी 4G मोबायल कनेक्टिव्हिटीची जोडणी आशिल्ली इंटरनेटाची वेवस्था आसा. संचारण मंत्रालयान जारी केल्ल्या आंकडेवारी प्रमाण अंदू एप्रील मेरेन वट्ट सुमार 6,44,000 गांवांमदल्या सुमार 6,13,000 गांवांनी इंटरनेट सेवा पावल्या. तशेंच भारतातल्या वट्ट 95,44,00,000 इंटरनेट ग्राहकांतले 39,83,00,000 परस चड लोक गांवगिऱ्या वाठारांतले आसात. तेच प्रमाण वट्ट इंटरनेट सेवा उपलब्ध केल्ल्या ग्राहकांची वाढ 14.26% वाढल्या. IASचे वरिष्ठ अधिकारी गोविंद मोहन आणि शुक्रारा नव्या केंद्रीय गृह सचिवाचो पदभार स्वीकारून कारभार हातात घेतलो. 1989 वर्साच्या बॅचीतले IAS अधिकारी मोहन हे आदी संस्कृती मंत्रालयात सचिव म्हणून कार्यरत असले.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. हेर संघटनेच्या मागण्यांक न्हय जाल्यार फक्त पेडणेच्या टॅक्सीकारांक आपयल्ले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. थोडे लोक स्वताच्या स्वार्थाक लागून राजकारण करतात अशें ताचें म्हणणें. ताका लागून पेडणेच्या टॅक्सीकारां कडेन उलोवन तांचो प्रश्न सुटावो करपाक तयार आसा अशें मुख्यमंत्र्यान स्पश्ट केलां. सेंट फ्रांसिस झेवियर अवशेष दर्शन सुवाळो 21 नोव्हेंबराक सुरू जातलो आणि 4 जानेवारी 2025 मेरेन संपन्न जातलो. हे खातीर खासा वेबसायट सुरू करतले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. जाल्यार ह्या सुवाळ्या खातीर सुमार 400 कोटी रुपया मेरेन खर्च येतलो. तशेंच ह्या सुवाळ्याक खासा पोप साहेबांक आमंत्रण दिलां अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार दिली. उत्तर गोंय जिल्लो पंचायतीच्या अध्यक्षपदा खातीर 2 सप्टेंबराक वेंचणूक जातली. हे वेंचणुकेक सकाळी 10 वरांचेर सुरवात जातली. 30 ऑगस्टाक सकाळी 10 वरांसावन पावणे 12 वरां मेरेन वेंचणुके खातीर अर्ज भरपाची वेळ आसा. कांय दिसां पयलीं उत्तर गोंय जिल्लो पंचायतीच्या अध्यक्षान राजिनामो दिल्लो. ते उपरांत अध्यक्षपदाचें पद रिते आसा.
दोन वर्षा जून महिन्यात कर्मचारी राज्य विमा योजनेखाला 21.67 लाख नव्या कामगारांची नोंदणी झाल्या अशा सरकारान कळीत केला. फाटल्या वर्षाच्या तुलनेप्रमाण ह्या वर्सा 60% वाढ जाल्या. ESICच्या अहवालाप्रमाणे नोंदणी जाल्ले 10.58 लाख म्हळ्यारूच 49% कर्मचारी 25 वर्सां पिरायेच्या गटात आस्पावतात. तशेंच हातूंत 55 ट्रान्सजेंडर गटांतल्या कर्मचाऱ्यांचोय आस्पाव आसा. कळंगूटच्या एका फ्लॅटात डायोटिता फर्नांडीस हे जाणटे बायलेची कूड सापडली. सद्याक ती बायल म्हापशें रावताली आनी कळंगूट आशिल्ल्या तिच्या फ्लॅटाचे नूतनीकरणाचें काम चालू आशिल्लें तें ती पळोवपाक गेल्ली तेन्ना ही घडणूक घडिल्ल्याचें कळटा. तिका मारून तिचे कडेन आशिल्लें भांगर चोरयेक गेल्ल्याचें कळटा. पुलिसांनी ह्या घडणुकेचो पंचनामो केला आनी कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडून दिल्या. पुलिसांनी खुनाचो दुबाव उक्तायला. सांग्यार जर कितें अडचण आसत जाल्यार काणकोणा IIT घेवपाक पिवपाक आमी तयार आसात म्हणून सभापती रमेश तवडकरांचें वक्तव्य. सांग्यावेलो आमदार मंत्री सुभाष फळदेसाय म्हणटा आपणे सुवात सोडून दिल्या ता फुडलें काम सरकाराचें. न्यूझीलंड आनी श्रीलंका आड जावपी अंडर-19 क्रिकेट ट्राय सिरीसा खातीर 3 भारतीय वंशाची बायलां खेळगड्यांचो आस्पाव आसा. हसरत गिल, समारा दुर्वीन आनी रिबिया सिंग अशी ह्या खेळगड्यांची नांवां आसात. क्रिकेटाची ही ट्राय सिरीज 19 सप्टेंबर ते 2 ऑक्टोबर मजगतीं जातली. नोकरी दिवपाचे हायस आनी हेर कारणां सांगून दिवचलच्या कांय जाणांक कोट्यांनी रुपयांची तोपी घालपी ती दुबावीत बायल अजून पुलिसांक सापडूंक ना. दुसरे वटेन ह्या प्रकरणा फाटल्यान तिका साथ दिवपी मास्टरमाइंड पुलीस कॉन्स्टेबल रोहन वेन्सी एका पुलिशेन अटक केल्या. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास दिवचल पुलीस करतात.
परवानो घेनासतना उबारिल्ल्या होर्डिंग प्रकरणात गोंयांतल्या सगळ्या पंचायतींक परिपत्रक जारी केला. परवानो घेनासतना होर्डिंग उबारला आनी ताचेर पंचायतीन कारवाय करूंक ना जाल्यार पंचायत राज कायद्या अंतर्गत पंचायतीचेर कारवाय जातली अशी माहिती ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांणी दिली. बेकायदेशीर होर्डिंग प्रकरणात राज्य सरकार एक नवो कायदो हाडटले अशें ॲडव्होकेट पांगम हांणी सांगलें. सगळ्या राज्य तसेच संघ राज्यातल्या स्कुलांक स्कूल सेफ्टी अँड सेक्युरिटी 2021 हो मार्गदर्शक तत्वां चालीक लावपाचे आदेश शिक्षण मंत्रालयान दिल्या. ही मार्गदर्शक तत्वां पॉक्सो कायद्याप्रमाणे तयार केल्यात. हातूंत सरकारी खाजगी शाळांनी शिकपी सगळ्या विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षे संबंधी शाळा वेवस्थापनाची जापसालदारकी थारावपाच्यो तरतुदी तातूंत आसात. ते भायर मार्गदर्शक तत्वांनी प्रतिबंधात्मक शिक्षण, वेगवेगळ्या भागीदारांची जापसालदारकी, अहवाल दिवपाची प्रक्रिया, संबंधित कायदेशीर तरतुदी, आदार आणि समुपदेशन आणि सुरक्षित वातावरणाच्या खातीर उपाय दिल्ले आसात. श्रीलंकेन भारतासयत 35 देशांक 1 ऑक्टोबरासावन फुकट विजा दिवपाचो निर्णय घेतिल्ल्याची माहिती श्रीलंकेच्या पर्यटन मंत्रालयाचे सल्लागार हरीन फर्नांडो हांणी दिली. भारता वांगडाच हेर 34 देशांचो हातूंत आस्पाव आसा. हातूंत अमेरिका, युनायटेड किंगडम, चीन, इस्रायल, न्यूझीलंड, नेपाळ, इंडोनेशिया, मलेशिया, थायलंड, जपान आणि ऑस्ट्रेलियाचोय आस्पाव आसा. राज्यातले 41 ते 59 वर्सां पिरायेच्या कलाकारांक ह्या वर्सा कलावृत्ती पुरस्कार दितले. दर वर्सा 10 कलाकारांक दरेकी 25,000 रुपया दिवन तांचो भोवमान करतले. अर्ज करपा खातीर 22 ऑगस्टाच्यान 1 म्हयन्याची मुजत आसा अशी माहिती कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिली. स्पॅम कॉलाचेर बंदी हाडपा खातीर नोंदणी करूंक नाशिल्ल्या सगळ्या धारकांक तशेंच टेलिमार्केटरांचे व्हॉयस प्रमोशनल कॉल्स बंद करतले असो आदेश ट्रायान काडला. जर खंयचो नोंदणी केल्लो धारक ह्या सेवेचो गैरवापर करता आसत तर अशा धारकांक ब्लॅकलिस्टात घालतले अशें संचारण मंत्रालयान कळीत केला.
त्रिपुराक पावसाच्या सावारान पुराय लोकजीण विस्कळीत जाल्ली आसा. सगळ्याकडे हुंवाराची परिस्थिती निर्माण जाल्ल्यान 65,000 परस चड लोक वेगवेगळ्या सुवातींनी अडकून पडल्यात. तांकां सुरक्षीतरित्या वाटावपा खातीर NDRF पथक तशेंच भारतीय जवान नेटान काम करतात. अचानक उपराशिल्ल्या ह्या स्थितीक लागून लोकांचे सामकेच हाल जाल्ले आसात. दिसाचे निघता आसत तर डिमेन्शियाचो धोको वाडपाची शक्यताय तज्ञांनी उक्तायल्या. जे लोक रातच्या शिफ्टीक काम करून दीसभर न्हिदतात तांकां ताण, ओबेसिटी तशेंच अल्झायमर सारख्या दुयेंसांचो धोको आशिल्ल्याचें उक्ताडार आयला. लिम्फेटीक सिस्टमात हानिकारक प्रथिना तयार जातात जांकां वेळचे वेळार काडून उडोवप सक्तीचें आसता. तर आमच्या मेंदवाच्या भलायकेचेर ताचो परिणाम जाता अशें दोतोरांचें म्हणणें. वाडटी पिराय न्हीद सारकी जावप ना ओबेसिटी ही लिम्फेटीक सिस्टम फेलियराची कारणां थारूं येतात. म्हणजे वेळार न्हिदतात, वजन नियंत्रणात दवरतात, ही विकारा पासून पयस आनी निरोगी उरतात अशें तज्ञांनी स्पश्ट केलां. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.